स्पीकर सर, जॉब स्कॅमान कोण आहा कितें आहा तें म्हाका खबर ना, पूण तुमी डिस्कशन ताचेर कित्याक घेवंक सोदना तें म्हाका खूब दुखता. हांव खूबदां डिमांड करता की प्रायवेट सेक्टरान रिजर्वेशन करचें. बाबुशान सांगलां तें कॉन्स्टिट्युशन अलाव करना म्हणून. ना बाकीचे हांव मान्य करतालो, तो उलयलो सगळें तेजेर. हाय व्यूवर्स, वेलकम बॅक अगेन ऑन माय चॅनल जयसन मॅक्स राधे राधे. असेंब्ली सेशन, एक दिसाचें असेंब्ली सेशन, आनी म्हाका दिसलेलें खंय तरी जॉब स्कॅम जो इतलो हायलायट जालो आनी तेजे मागीर टूल किट तो सुलेमान सिद्दीकी आनी भरपूरश्यो केसीस हायलायट करून गव्हर्मेंटान अशें दाखोवन दिलें की भरपूरशे रुलींग MLA हितून इनवॉल्व ना. आनी बाय पर्सनली कशें आहा तितून CM आनी CMचे घरांतल्या मनशांची नांवां येयलेलीं, तेंचेर सुद्दां इन्क्वायरी जावना. मदींच ईडीन हस्तक्षेप केलो, हें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा. आनी गोंयांत कितें चल्लेलें आसा तेंवूय बीन खबर आसा. जॉब स्कॅम हो खरोच जाल्लेलो आसा. भरपूरशे FIR रजिस्टरूच जावना. जी एप्लिकेशन्स केल्या, ज्यो कंप्लेनी घातलेल्यो आसा पळय भरपूरशे पोलीस स्टेशनांनी, जशें हांवें एक कंप्लेन घातलेली आहा फोंडा पोलीस स्टेशनान, विथ द प्रॉपर नेम, प्रॉपर लिंक, कितें जालें, कितें इन्सिडंट जालो, कितले पयशे फेरबदल केले, खंयचे मनशां दिल्लेले आनी खंयचे पोस्टा खातीर दिल्लेले आनी कशें ते रिक्रूट जाले तें हांवें हायलायट केलेलें. थ्रू एन स्टाफ सिलेक्शन कमिशनूच, जे CM सावंत म्हणटा पळय, नवें कितें आमी हाडलेलें आहा स्टाफ सिलेक्शन कमिशन, जें पास्तानूय कितें आशिल्लें तें परत आमी हाडलेलें आसा आनी ते तेंची कामां सारकी करता. आनी तेजेर तो म्हणटा की आपूण खरो आसा आनी सदांच आपूण आनी आपल्या गव्हर्मेंटान सत्याचीच वाट धरलेली आसा. मागीर ते खंय तरी कम्युनल फूट घालपाची, खंयच्या धर्माच्या भितर फूट घालपाची, या कोणाचें नांव घेवन उलोवपाची, दुसऱ्यांचेर टिका करपाची. जशें आतां विजय सरदेसाय एकटोच आशिल्लो जो जॉब स्कॅमा बद्दल आमच्या एम्प्लॉयमेंटा बद्दल उलयतालो आनी भरपूरशें कितें तेणें उलयल्लें आसा एसेंब्लीत. हांवें मोस्ट ऑफ टॉपिक्स लायक लँडाचे उलयलें आसा आनी भरपूर कोलाचे जे टॅक्स कलेक्ट जाता पळय तेजेर उलयल्लें आसा, सेस, हे सगळे हेजेर उलयल्लें आसा. हेजेर सगळ्यांचें उलोवन एकूच हॉट टॉपीक असो म्हाका दिसतालो जो हे एसेंब्लीक आसतलो की जॉब स्कॅम, पूण तो तेंच्यांनी दामून दवरलो. पयलू म्हटल्यार तुमकां खबर आहा 2 दिसाची एसेंब्ली जाली. एक दिसाचें ते गव्हर्नराचें प्रवचन आनी ते सुद्दां एक्सेंट सामके हांगचे स्पेनाचे एक्सेंटशे दिसताले गेले म्हाका, इंग्लीश बीन. आनी तेणी अशेंय सांगलां की आश्वासन दिलां भरपूरशें आपूण लॉ एंड ऑर्डर आनी आपले गव्हर्मेंटाचे हितून आपूण मेंटेन करतलो आनी भरपूरशे क्रायम्स आहा ते रिड्यूस करतलो आनी जंय खंय कितें म्हणजे जजमेंट हे ते पास जावना पळय आपूण ते स्पीड अप करतलो. पूण ते सगळी बंडल अशें दिसता म्हाका. ते भरपूर शिकलेले आसता आनी ते शिकलेले आसता आनी तांकां बरी बोडवो आसता. ते स्वताची फक्त बोल्सांत भरपा येता. एक ते कशें रॅली, मागीर ते सत्यपाल मलीक आहा पळय तशें रॅली, कशा लाखांतलो एक गव्हर्नर आसता जो आपले पोट भरपाचें इतले व्हडले हें चिंतिना. आपले कितें म्हणटा आपूण जें शिकलां, आपल्या पुऱ्या लायफान जें आपल्यान एक्सपिरियन्स केला तेजेर लोकांक त्रास जावं जायना. तेज्या खातीर आपूण भ्रश्टाचाराक सपोर्ट करपाना. तो आपूण विदीन त्या गव्हर्मेंटान आसूं या कितें आसूं आपूण आवाज काडटलो. सो तेज्या खातीर तेणी ते CMच्या बायलेचें नांव काडलेलें आनी हायलायट केलेलें आनी तें ट्रूथ आसा. गोंयांत तरी आतां कशें जाल्लेलें आसा की CM सावंत म्हणटा आपल्यान कितेंय क्रायम्स करूं, खंयचो स्कॅम करूं, आपूण सेफ जातलो, कित्याक आपूण त्या CMच्या चॅरीर बसलेला आनी आपल्या कडेन सगळी पावर आसा. मागीर ते कशें आहा ईडीक कसो मॅन्युप्युलेट करपाचो, भरपूरशा पुलिसांक कसो मॅन्युप्युलेट करपाचो, जी लॉ एंड ऑर्डर सिस्टम गोंयान आहा पळय तिंकां कसो मॅन्युप्युलेट करपाचो, दुसऱ्यांच्यो चोरयो हायलायट करून आपल्यो चोरयो कश्यो लिपोवपाच्यो हें ताका खबर आसा. एसेंब्ली 2 दिसाची जाली, 2 दिसाची सुद्दां न्ही, एकूच दिसाची जाली. हेजेर तुमकां सगळ्यांक कळटलें की तो गोंयच्या बद्दल आनी गोंयच्या लोकजनते बद्दल कितलें चिंतता तें. आनी आयजूय जर तुमचो मायंडसेट जो तुमी प्रिपेर करून दवरलेलो आसा की BJP गोंयान जी BJP आहा ती एक लाख हिंदुत्वाक सपोर्ट करतली आनी हिंदुत्वाक वयर काडटली आनी खंय तरी मनीसपण राखून दवरतली, आश्वासनां आहा पळय ती सगळी फटींग आसा. आनी आमकां हेंच समजोवपा पडटलें, आमचो आवाज जर आयज येयना वयर हे क्रायमाच्या अगेन्स्ट, या कितें जी इलिगल एक्टिविटी तुमच्या दोळ्यां मुखार जाता तेजे अगेन्स्ट तुमचो आवाज येयना न्ही जाल्यार कांयच चेंज जावपा ना. आनी भरपूरशे गोवन्सांक पळयता हांव, तुमी युट्यूबार बशा मुवीज पळयता,
रिल्स पळयता बाबा इंस्टाग्रामार बिजी आसता फेसबुकार बिजी आसता जेन्ना हे तुमचे गोंयचे कशें एसेंब्ली मोस्ट इम्पॉर्टंट डिस्कशन अबाउट युअर एम्प्लॉयमेंट मोस्ट इम्पॉर्टंट डेव्हलपमेंट स्ट्रक्चर्स या भरपूरशा प्रोजेक्ट्सांचेर डिस्कशन जाता तेन्ना तुमी खंय आसता तें कळना म्हाका 1000 लोक 500 लोक फक्त ते एसेंब्ली सेशन्स पळयता तुमचे दिसान कशा दिसाचे टायम टेबलान भरपूर टायम फ्री आसता एक थोडे 5 मिनटां तर एसेंब्ली पळयले या एसेंब्ली रिलेटेड न्यूज आयकले न्ही जाल्यार तुमकां हे गव्हर्मेंटाची रियलिटी कळटली आनी गव्हर्मेंट आमच्या खातीर कितलें काम करता तेवूय बीन कळटलें जशें ते सांगता पळय आश्वासनां करता पळय त्या आश्वासनाचेर कितले खरें उतरता तेवूय बीन कळटलें जाता तितलो व्हिडिओ शेअर करा भरपूरशे एसेंब्ली रिलेटेड टॉपिक्स न्यूज मिडियानू घातलेले आसा ते पळया तुमकां कळटलें आमच्या खातीर कितलो हे पॉलिटिशियन्स उलयता आनी तुमचे रिप्रेझेंटेटीव उलयता ते थँक्यू फॉर वॉचिंग राधे राधे